नमस्कार. प्रुडंट मीडियाच्या खबरां चित्रांक तुमकां येवकार. पळोवयाच्यो मुखेल खबरो. गोंय राज्य सहकारी बँकेचे नाबार्डान दिल्लो रिपोर्ट लागलो प्रुडंटाच्या हाताक. बँकेची बाबत स्थिती हाडली नाबार्डाच्या निरीक्षणान उक्ताडार. परिस्थिती सुदारपाक बँकेन कांयच पावलां उखल्ली नात. पळयात खासा रिपोर्ट. मुंबई सावन गोंयांत येवपी वॉल्वो बस लांजार वेरळ घाटांत उमथली. 2 प्रवाशांक मरण, 34 जखमी. ड्रायव्हराचो गाडयेवेल्यान ताबो गेल्ल्यान अपघात. पाड्डे केपें बस ट्रका मदीं अपघातांत 8 जखमी. हैदराबाद रेव पार्टेंत गोंयांतल्यान गेल्ले ड्रग्स. पुलीस तपासांत म्हायती आयली उक्ताडार. अंकोलाय पुलिशेन रेव पार्टीच्या दुबावावेल्यान धरले 14 जाणां. जीएमसीक मेळना जाय तितलें उदक. सांजेच्या वेळार जाता उदकाची टंचाय. लोकांक जाता त्रास. जीएमसी म्हणटा तशें कांयच ना. आनी खेळा मळार गोंय हॉकी आनी बास्केटबॉल संघटनांतले कोफुसांव आनी खेळा मंत्री रमेश तवडकार स्वता घालतलो लक्ष. तवडकार म्हणटा शक्यतो चर्चे वरवीं वाद मिटोवपाचे जातले यत्न. आता खबर विस्तारान. नाबार्डान गोंय राज्य सहकारी बँकेचे निरीक्षणा उपरांत केल्लो रिपोर्ट प्रुडंटाच्या हाताक लागला. बँकेची परिस्थिती बाबत आसा हे दर खेपे सांगून पसून ती सुदारपाक बँकेन कांयच केलें ना अशी टिका ह्या अहवालांत केल्या. तेच बरोबर बँकेची ठोस अनुत्पादीत मालमत्ता 77 कोटीचेर पावल्या. ती 5% परस चड आसूनच हांगा मात ती 13%चेर पावल्या ह्या अहवालांत उक्ताडार आयला. तेच प्रमाण बँकेन आनी कितलेशेच नेम मोडल्यात. तांचेरूय ह्या अहवालांत उजवाड घाला. पळयात प्रुडंटाचो खासा रिपोर्ट. मार्च 2011 नाबार्डान गोंय राज्य सहकारी बँकेच्या केल्ल्या निरीक्षणात ह्यो गजाली उक्ताडार आयल्यात. रिपोर्टा प्रमाण बँकेचे वट्ट देणे 1200 कोटी वयर पावला. बँकेचे भाग भांडवळ आनी ठेवी 1% लुकसाणात गेला. बँकेची ठोस अनुत्पादीत मालमत्ता 77 कोटीचेर म्हणजे 13.2%चेर पावल्या. ती 5% वयर आसपाक जायना. बँकेची परिस्थिती बाबत आसा हे दर खेपे सांगून पसून ती सुदारपाक बँकेन कांयच केल्लें ना अशें रिपोर्टांत म्हणलां. 2009 आनी 2011 जाल्ल्या आरबीआयच्या संयुक्त बसकेत बँकेची परिस्थिती सुदारपाक शकता असो प्लॅन तयार करपाक लायिल्लो. मात बँकेन केल्लो प्लॅन फावो तसो नासलो. त्या खातीर बँकेक परत सुदारीत प्लॅन तयार करपाक लायिल्लो. मात तो बँकेन अजून तयार करूंक ना. ह्याच फाटभुंयेर मुख्यमंत्री पर्रीकारान ह्या बँकेच्या संचालक मंडळाक राजिनामो दिवपाची सुचोवणी केल्ली. बँकेचेर प्रशासक नेमपाचो पर्रीकाराचो विचार आसलो. सरकारान ह्या बँकेकडेन आयिल्ली आपली रिणां पयलीं फारीक करची अशें बँकेचे अध्यक्ष रामचंद्र मुळेन सरकाराक परते सांगिल्लें. ह्या फुडें सरकारान कसलीच भुमिका अजून घेतिल्ली ना. पणजेच्यान आमचो खबराकार लौकीक शिलकार. मुंबय सावन गोंयांत येवपी काळा भैरवाची वॉल्वो बस लांजा वेरळ घाटांत उमथली. अपघातांत 2 जाण सोंपले जाल्यार 34 जाण जखमी जाल्यात. फांतोडेर सुमार 3 हो अपघात जालो. जखमी जाल्ल्यांक लांजार हॉस्पिटलांत घाल्यात. दाट पावसांत ड्रायव्हराचो गाडयेवेल्यान ताबो गेल्ल्यान अपघात जालो. हातूंत गोंयचे कितले प्रवासी आसात ताची नेमकी म्हायती मात मेळिल्ली ना. इतले मजगतीं केपें पाड्ड्यां एक बस आनी मिनाच्या ट्रका मदीं जाल्ल्या अपघातांत 8 जाण जखमी जाले. जखमी लोकांक कुडचड्यार भलायकी केंद्रांत घाले. गोव्याकडे निघाली होती मात्र अचानक ही बस 200 फूट खोल दरीत कोसळली. पहाटे 3 वाजता हा अपघात झाला. जखमींवरती लांजा इथल्या रुग्णालयामध्ये उपचार सुरू आहेत. ज्यावेळी अपघात झाला त्यावेळी प्रचंड पाऊस असल्यानं विजा कडाडत असल्यानं नौका ड्रायव्हर घाबरला आणि त्याचं गाडीवरचं नियंत्रण सुटून ही बस थेट 200 फूट खोल दरीत कोसळली. बस पे और क्या तुमको पता नहीं क्या हुआ? मेरे को पता नहीं, बाद में पता चला एक्सीडेंट होने के बाद. अभी तुमको क्या क्या हुआ? अभी इधर आँख में 2 सिलाई लगा, इधर 3 सिलाई लगा. पडगांवच्यान येताले बस घेवन पाड्डी ते कॅनला कडेन वॉल्त आहा ते वॉल्ताचेर मुखाल्यान ट्रक येता तो पयलें आनी हांव थंय उबो रावलो. थंय लेलण गाडी पडली कोळशाची.
तेणें ब्रेक मारलो पूण तेगे ती गाडी स्लीप जावन येयली. तुमकां धक्को दिलो? हय आमकां धक्को दिलो मुखावेल्यान. बरी स्टेरींग आपटलो, बरी दुखता, पांय दुखता, मसल दुखता, ते लेफ्ट आनी रायट दोगांय पांयां मसल दुखता. व्हड असली कोशा गाडी लोड सान 5 आयले तो ताणें ती ब्रेक मारलो खंय आनी सोमतो बसी धक्को मारलो ते ड्रायव्हरा आनी हांगा 4-5 ह्यो कोशा गाडयो चांदोरच्यान वताल्यो. हे सा मायन बंद जाल्यार साव बिंदास चलतात 15-20. हांगा पुलिसी सांगल्यार पुलीस कांयच एक्शन घेनात. एक कोण मोटरसायकली हेल्मेट ना म्हणून ताका तालांव दिता हे पुलीस. आनी आतां तो कोशा गाडी बंद जावपा सांगल्यार साहेब म्हाका तांगे पयलीं बर जाल्यार पुरो म्हणून म्हाका सांगता हे. हांगा तर तालांव दिले जाल्यार कांय करनासले. हांगे हायट पळय ट्रकाची आनी ह्यो गाडी चलोवपा लायकी आहात पळय ह्यो गाडी हायट पळय. हैदराबाद पुलिशेन बंजारा हिल्स वाठारांत रेव पार्टी खातीर मारिल्ले छाप्यांत मेळिल्ले ड्रग्स गोंयांतल्यान गेल्ले हे चवकशेंत उक्ताडार आयला. दुसरे वटेन अंकोला पुलिशेनी रेव पार्टीचे दुबावावेल्यान 14 जाणांक धरल्यात. ह्या दोनूय घडणुकांक लागून गोंयचे ड्रग्स कनेक्शन परत उक्ताडार येवंक शकता. पळयात खासा रिपोर्ट. अंकोला पुलिशेन 14 जाणांक रेव पार्टी जमयताले म्हणून ह्या दुबावावेल्यान अटक केल्या. पुलीस अंकोलाच्या एका रिसॉर्टांत पावले तेन्ना 4 बायलो इंग्लीश संगीताच्या तालार अर्धनग्न जावन नाचताल्यो. उरिल्ले 8 जण तांचेर पयशे शेवटून मारताले. ही पार्टी दवरिल्ले 2 जाणांक पुलिशेन अटक केल्या. तांचे कडेन 1,23,000 रुपया, 10 मोबायल फोन आनी साऊंड सिस्टमी पुलिशेन जप्त केल्यात. दुसरे वटेन हैदराबाद मारिल्ल्या एका छाप्यांत पुलिशेन LSDची 10 पाकिटां, MDMAच्यो 10 गुळयो जप्त केल्यात. बंजारा हिल्स वाठारांत हो छापो मारिल्लो. हे ड्रग्स गोंयांतल्यान सप्लाय जाल्ले हे पुलीस तपासांत उक्ताडार आयला. युगांडाच्या एका नागरिका वांगडा 4 जाणांक हे प्रकरणात अटक केल्या. डॉनल्ड हे युगांडाच्या नागरिकान समीर उर्फ सॅम ह्या नायजेरियन नागरिकाकडच्यान हे ड्रग्स घेतिल्ले. सॅम आनी 4 जण सध्या फरारी आसात. हे विशीं मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकाराक विचारले तेन्ना तांणी हे प्रकरणात लक्ष घालपाचे उतर दिले. ब्युरो रिपोर्ट प्रुडंट मीडिया. आता घेऊ एक व्यावसायिक विसव.